ದೊರೆಮಿಫಾ ದೈಜಿವೋಲ್ಡ್ ಟಿವಿ 24/7 ಚೇರ್ ಪ್ರಸಾರ ಜೌಂಚೆ ಕೊಂಕಣಿನ ಲೇಖ ಬೂ ಅಪೂರ್ಬಾಯಚೆ ಕಾರ್ಯ ಎ ವೀಕ್ಷಣ ಕರ್ಚ ಸುಮೇಸ್ತ್ ವೀಕ್ಷಕಾಂಗ್ ಮೊಗಾಸೋ ಸ್ವಾಗತ್ ದೊರೆಮಿಫಾ ಸೊಲಾಸಿ ಎ ಸಮನ ಸತ್ ಸಂಗೀತ ಚೆ ಸಾತ್ ಸ್ವರ್ ಅಂತು ಸಂಗೀತ ಸಂಸಾರ ಚೆ ಸಗ್ಲ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ಅಟಪುನಸ ತಿ ಏಕ್ಲ್ಯಾಗ ಹಲೈತಾ ಏಕ್ಲ್ಯಾಗ ದಲೈತಾ ಏಕ್ಲ್ಯಾಗ ಬುಲೈತಾ ಅನಿ ಥೋಡ್ಯಾಂಗ ತೆ ರಡೈತಾ ಈ ಸಖತ್ ಫಕತ್ ಆಸ್ಚಿ ಸಂಗೀತಾಗ ತರ ಆಜ ಆಮ್ಚಾ ಹ್ಯಾ ಕಾರ್ಯಾಗ ಸಂಗೀತ ಶೇತಾನ್ ಪರ್ಜಳಲ್ಲೆ ನೆಕೇತ್ ಆಮ್ಚೆ ಸಂಗತ ಆಸಾತ್ ಯಾ ಮಾನೇಸ್ತಾನ್ ಕೊಂಕಣಿ ಮೋಗಿಂಕ್ ತಂಚಾ ಮಧುರ್ ಪೊದಾನಿ ಉಡ್ಕಾಣ ಗಲೈಲ್ಯಾನ್ ತಂಚಾ ರೊಸಾಳ ಆನಿ ಮಸಾಳ ತಾಳ್ಯಾನಿ ಸಂಗೀತ ಪ್ರೇಮಿಂಗ್ ತಾಣಿ ಉಂಸ್ಲ್ಯಾ ಶಿಕಾರಾಗ ತಾಣಿ ಪಾವೈಲಾ ತಂಚಾ ಪೊದಾನಿ ಉಂಸ್ಲಿ ಉತ್ತರಾ ಆಸಾತ್ ಗಣಗಣಿತ್ ಸಂಗೀತ ಆಸಾ ಆನಿ ಮಧುರ್ ತಾಳ್ಯಾನ್ ಸಂಗೀತ ರಸಿಕಾಂಗ್ ತಾಣಿ ಪಿಶಾರ್ ಗಲಾ ಆನಿ ಚಿಂತಪಾ ಸಗೋರಾನ್ ತಾಣಿ ಬುಡೇಲಾ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಸ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಗ್ರೇಸ್ ಕೊರೂ ಕೊಂಕಣಿ ಮಾಯೆಕ ತಾಣಿ ಮಾನ್ ಕೇಲಾ ಆನಿ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ ಉಸಾರ್ಲ್ಯಾ ಅಸಲ್ಯಾ ಅಸ್ಮಿತಾಯಚ ವ್ಯಕ್ತಿನ ಸಂಗೀತ ಆಪಲ್ಯಾ ಜಿಣಿಯಸೋ ಉಸ್ವಾಸ್ ಆನಿ ತೆನ್ಸ್ ಬೆಸಾವ್ ಆನಿ ದೇವಾನ್ ದಿಲ್ಲೆ ಮಿಸಾವ್ ಮುಣೂನ್ ಚಿಂತ್ಲಾ ತೆ ಜಾವನ ಸಾತ್ ಮಾನ್ ಗೌರವ ಮುಣ ಆಶೆ ನಸ್ತನಾ ಪರ್ದ್ಯಾ ಪಟ್ಲಾನ್ ವಾವ್ರ ಕೆಲ್ಲೆ ಲಾಕೋ ಕೊಂಕಣಿ ಲೋಕಾಕ ದದೋಶಿ ಕೆಲ್ಲೆ ಫಮಾತ್ ಸಂಗೀತಕಾರ್ ಮಾನೇಸ್ತ್ ಮೈಕಲ್ ಸೈಮನ್ ಪೆರೇರಾ ಮುಂಜೆ ಮೈಕ್ ಸೈಮನ್ ಆ್ಯಂಜಲೋರ್ ಯಾ ದೊರೆಮಿಫಾ ಕಾರ್ಯಾಕ್ ಮೊಗಾಸೋ ಹಾರ್ದಿಕ್ ಸ್ವಾಗತ್ ದೇವ್ ಬರೆ ಗಂಜೋಡ್ ದೈಜಿವೋಲ್ಡ್ ಸರ್ ಟಿ ವಿ ವೀಕ್ಷಕಾಕ ಮೈಕ್ ಸೈಮನ್ ಅಸೋ ಪ್ರಣಾಮ್ ಮಾನೇಸ್ತ್ ಮೈಕ್ ಸೈಮನ ವಿಷಿ ಮೋಟ್ವಿ ಓಳ ಕಾಮೆ ತುಮ್ಚೆ ಮುಖಾರ್ ದೋವರ್ಚಿತರ್ ಮೈಕಲ್ ಸೈಮನ್ ಪೆರೇರಾ ಚಿನ್ ಜನ್ಮ 1990 ಫೆಬ್ರುವರಿಚ್ಯಾ 18 ತಾರೀಕೆರ್ ಮಂಗ್ಳೂರ್ಚ್ಯಾ ಆ್ಯಂಜಲೋರಾನ್ ಜಾಲೆ ಯುವ ಪ್ರಾಯರ್ ನವಾರ್ಧಿಕ್ ಸಂಗೀತಗಾರ್ ದೇವಾದೀನ್ ಹೆನ್ರಿ ಟಿ ಡಿಸೋಜಾಚ್ಯಾ ಪ್ರೇರಣಾನ ಸಂಗೀತ ವಜಂತ್ರ ಕೇಳೋಂಗ್ ತೆ ಸಿಕ್ಲೆ ಆಪಲ್ಯಾ ಯುವ ಪ್ರಾಯರ್ ತಾಣಿ ಪೋದಾ ರಸೂಂಗ್ ಸುರು ಕೇಲಿ ದೋನ್ಚಾ ವೈರ್ ತಾಣಿ ಪೋದಾ ರಸ್ತ್ಲ್ಯಾನ್ ತಕಾ ತಾಳೊ ತಾಣಿ ಬೊಸೈಲಾ ತಾಣಿ ರಸ್ತ್ಲೇಲಿ ಸಬಾರ್ ಪೋದಾ ಸೂಪರ್ ಹಿಟ್ ಜಾಲ್ಯಾನ್ ತಾಂಚ ಪೈಕಿ ಮುಜಾ ಮೊಗಾಚೆ ಹೇ ಗೀತ್ ಇಂಡಿಯಾ ಡ್ರೀಮ್ ಬಾಯ್ ಸೂರ್ಯೋದರ್ಯಾಕ್ ಚಿಂತನಾ ಡ್ಯಾಡಿ ದುಡು ಸಿಲ್ವಿಯಾ ಅಶೆ ಸಬಾರ ಆಸಾತ್ ತಂಚೆ ಪೈಲೆ ಕೋಳೆಂಟ್ಲಿ ಬಾರಾಕ್ ಬಾರಾ ಬೋದಾಯಿ ಲೋಕ ಮೊಗಾಳ್ ಜಾಲ್ಯಾ ಅನ್ ಮುಣ ಸಂಗೋಂಕ್ ವರ್ತೋ ಸಂತೋಸ್ ಅನಿ ದದೋಸ್ ಕೈ ಅಮಕ ಬಾಯ್ ಮೆಟಿಳ್ಳ ಲಗಿನ್ ಲಗ್ನ ಜಾವನ್ ತಂಚಾ ಮೊಗಾಸೊ ಫೋಲ್ಡ್ ಜಾವನು ತೆಗಾ ಭುರ್ಗಿ ಅಸಾತ್ ಲಿಂಟನ್ ಮಿಲ್ಟನ್ ಆನಿ ಮೆಲಿಂಡಾ ಹಿಲ್ ನೆಸ್ಟ್ ಹಂಗಸರ್ ತಂಚಿ ವಸ್ತಿ ಎದೋಳ್ ತಾಣಿ ಪಾಂಚ್ ಸಂಗೀತಾಚ ಕೋವಳ್ಯೋ ಕೊಂಕಣಿ ಮಾಯಕ್ ಅರ್ಪಿಲ್ಯಾತ್ ಆನಿ ಲೋಕಾಕ್ ಮೊಗಾನ್ ಪಸಂದ್ ಕೆಲ್ಯಾತ್ ಆನಿ ವಿಜ್ಮಿತಾಯ ಕಾರಣ ಜಾಲ್ಯಾತ್ ಅಸಲ್ಯಾ ಭಂಗರಾಳ ತಾಳ್ಯಾಚ ಗೌಪ್ಯಾಗ ಸಂಗತಸ್ ಪೊದಾ ರಸ್ಪ್ಯಾಗ ಆಮಿ ಕೊಂಕಣಿ ಲೋಕ್ ಉಲ್ಲಾಸ್ ಪಟೇತಾವ್ ಮಾನ್ ಬಗೈತಾವ್ ಆನಿ ಸರು ಜೈತ್ ತಂಚಾ ವೌರಾಂತ್ ಆಮಿ ಮಾಕ್ತಾವ್ ಮೈಕ್ ಸೈಮನ್ ತುಮ್ಚೆ ಲಗಿ ಅವ ಆಮ್ಸೋ ಸಂವಾದ ಸುರು ಕರ್ತಾನ್ ಖಂಡಿತ ಕಶ ಆಸಾ ತುಂಬಿ ಪೈಲೆ ಫಸ್ಟ್ ಕ್ಲಾಸ್ ದೇವಾಚ ದೇ ನಾವು ಬರೋ ಆಸಾ ಆನಿ ತುಮಕ ಪಳೆತಾನ ಭಾರಿ ಖುಷಿ ಜಾಲಿ ತುಮಚೆ ಸ್ಟೈಲ್ ಆನಿ ಪಳೆತಾನ ರಾಕ್ ಸ್ಟೈಲ್ ದಿಸ್ತಾ ಆಸಾ ಪೈಲೆ ಸವಾಲ್ ತುಮಕ ಮಜೆ ತುಮಚೆ ಭುರ್ಗ್ಯಾಪಣಾಲೆ ಮುಂಚೆ ಲಾನ್ಪಣಾಲೆ ದಿಸ ಆಸಾತ್ ते मजेचे दीस कशे आसले ते भाव भोव सुंदर जोड ते दीस आजून इवड आसकना म्हणजे येता कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांपणाले दीस आवय बापायच्या कुस्त्यार जेवचे आसतले इतले अपूर्व इस्कालयेचे घरा येवचे खेळचे इश्टागत हें तें पुरो तेंच जावन आसलें ताजे उपरांत दुसरी कली फिकीर आसना ते दीस निजान संतोशाचे आनी हांवें तेंत पोदां हें केलां दीस भुरग्यांपणाले ती उड आसना तें बरें हें जालां तुमचें जिवीत संगीतान भरलां ಸಂಗೀತಾನ ಫುಲ್ಲ ಆನಿ ಸಂಗೀತಾಂದು ಸಂಭ್ರಮಲ ಸಭಾರಾನಿ ಮುಂಚೆ ಆಸಾ ಮೈಕ್ ಸೈಮನ್ ಈಗ ಮಿಸ್ತೀರ್ ಕಿತೆ ಆಟಾಪ್ಲಾ ಚಪಟ್ಲ್ಯಾನ್ ಕೂಡಿಂತ ಸಂಗೀತ ಚೆನ್ಸ್ ಲಾರ ವಾಳ್ಟಾನ ತದಳ ಸಂಗೀತ ಆಸ್ತಾ ಗರ ಗರಾಂತ ತಶೆ ಆಮ್ಚಾ ಜೀವನಾಂತಿ ತಶೆ ತಾಜೆ ಸ್ವಾಯ ವಿಶಿಸ್ಕಾಯ ನಾ ಸಂಗೀತ ಆಮ್ಚೆ ಏಕ ಬರೆ ಏ ಮುನ ನಾವು ಚಿಂತೂ ನಾ ಇಲ್ಲ ಹವ್ಯಾಸ್ ಹವ್ಯಾಸ್ ಮುನ್ ಚಿಂತೂ ನಾ ಇಲ್ಲ ವೈ ಜಾ ಜಾ ಬಹು ಬರೆ ತುಮಿ ಕಲ್ತಿಕ ಆಯಕ ಸರ್ ಮಹತ್ವ ಸರ್ ದಿತಾತ್ ಅಶೆ ಮಕ ಬೋಗ್ತಾ ಖಂಡಿತ ಪೈಲೆ ಅಂತ ಕಲ್ತೋ ಅಜೂನಿ ಕಲ್ತೋ ಜೊ ಅಂತ ಸಾ ತುಮಚೆ ಘರಾಣೆ ಸಂಗೀತಚೆ ಘರಾಣೆ ಮುಣ ನಮಗೆ ಐಕಲ್ಲ ಆಚಾ ಪಟ್ಲಾನ ಕೋಣಾಚಿ ವಾಂಟ್ ಅಸಾ ಸತ್ಯ ಸಂಗತಿ ಜಾಲ್ಯಾರ ಮುಜ್ಯ ಪಪ್ಪ ತಾವನ್ ಮುಜ್ಯ ಮಲ್ಕಡೆ ಅಂತ ಅವನಂತೂ ಆಮ್ಚ ಘರಾಂತ ಏ ಒಳನ ವಸಲೆ
म्हजो बापूय पदां बरो येतलो खंय. हांव म्हळ्यार ल्हानपणा आसताना म्हजो पप्पा सरला 3.5 वर्सां आसताना, पूण म्हज्या भावेन म्हाका सांगलें तोय पदां बरो येतलो. आनी त्या दाळा परत इम्प्रो नाटक नायटां सांज परत नातली तो घरा प्रोग्रामाक रे काजाराक फेस्तांक आनी प्रा तो पदां बरोवन तो तो सिंग करतलो म्हळ्यार एकाले. ताजे उपरांत म्हजी मम्मा म्हजी घरची म्हजी आंटी आनी पुरो पदांत संगीतांत पुरो आसली. 7.5 जाणां तुमच्या कुटुंबांत संगीतांत आसली? तशें जाल्यार मागीर म्हजें आयलें. आतां म्हज्या भुरग्यांत म्हज्या तातूंत कंटिन्यू जावन आसा. खंडीत तें रक्ताचें म्हणटा आमी, ब्लड रिलेशनशीप म्हळ्यार तें संगीत ही तातूंत येता, तातूंत येता म्हणटा. जावं भोव बरें, आंजलोरच्या गांवांत संगीताची साळकां फुलतात खंय मस्त आंजलोरच्या गांवांत, आनी तातूंतय तुमी एक जावन आसात. खंडीत जावन. आनी त्या तुमच्या गांवा विशीं कितें म्हणटात? पयलें तावणी आमच्या आंजलोरांत हांव ल्हान आसतानाच बरे बरे आर्टिस्ट आसले, बरे बरे एक्टर्स संगीतकार आनी पुरो आसले. ताजे उपरांत तें आमकां एक हें जावं की पुरो कितें आमी संगीतांत ही गरजे येतल्या हर एकाल तूं सॉलिटीन तातूंत आसतल्या. मागीर थंय तावणी संगीत मस्तू मस्तू जावन आसात, आजुनूय आसात आंजलोरांत मस्त आर्टिस्ट आसात खंडी जावन. तरणाटपण म्हळ्यार एक सुगे सोकाळ, तरणाटपणार सबार जण सबार साधना करतात, आनी तुमच्या ह्या तरणाटपणार काल आमरा घडलां. तरणाटपण म्हळ्यार तेंत एक तुळेंत एक गाद आसा काले हे रुखतांड गाणां मरकतांड गाणां म्हणून एक तशें तरणाटपण तें तरणाटपण खंडीत जावन त्या टायमार चड हें आसता उर्बा आसता काले करूंक आनी तशें तरणाटपण बऱ्या तरान तरणाटपणच एक विशेश म्हणजे संगीत त्या दाळा चड चड कार्य करूंक एक उर्बा आसता उमेद आसता उमेद आसता. बट तुमी एक तो तुमचो डायलॉग बारी बरो जालो, हे रुख तांड गाणां मारक तांड गाणां म्हणून त्या दाळा खंडीत कित्याक म्हळ्यार तें हून रगत आमच्या कूड इंडस्ट्री. वय साहित्य बरोवनचें एक सवाल म्हळ्यार कित्याक म्हळ्यार सबार जाणांनी साहित्य बरयलां पदां रचल्यांत, पूण तुमचें साहित्य हेरांत मस्त वेगळें म्हणून लोक उलयता, ह्या विशीं कितें म्हणटात तुमी? जोड म्हजी निजावन आशय तीच, म्हजें म्हणलें दुसऱ्यांच जायचें हांवें करचें हेरां प्रिय आसूं नजो म्हजेंच दुसऱ्यांच म्हूण जायचें तशी म्हजी आशा आनी आज तशीच आजून तीच आसा. आनी तातूंत तुमी जैत जोडलां म्हूण बघप आसा की? खंडीत जावन आसा, खंडीत जावन आसा फक्त खंडीत न्हय जावं भोव बरें. कित्याक म्हळ्यार एका व्यक्तीन साधन केल्ल्या फाटल्यान तें बरेंपण आसा म्हणून ताका भोगले संतोश भोगल्यार तेंत एक व्हडलें खंडीत जावन आमचें काम आमी केल्लें सारकें जालां म्हणलें आमकां हें आसता भोगाप आसता. वय भोव बरें. मोगाच्या वीक्षकांनो, हांगासर एक आपरुब्याचें पद गांवक माईक सेमन आयते आसात, आनी थंय जावन आसा 1980 आनी 6 इसवेंत सुपरहिट पद जाल्लें म्हज्या मोगाचें हें गीत. हें आतां आमी सकळां चिद्दिवन आयकोव्या. म्हज्या मोगाचे हे गीत हांव गायता सदांनीच, उडास काडून आदल्या नातालाचो दी मोद्यानेचे आयकून मी मोगान करून तुका विश घेतलो सोबीत तुज्या फोल्या सुटो की. म्हज्या मोगाचे हे गीत हांव गायता सदांनीच, उडास काडून आदल्या नातालाचो दी मोद्यानेचे आयकून मी मोगान करून तुका विश घेतलो सोबीत तुज्या फोल्या सुटो की. तुजी चिन्ना मतींत येताना कितें भोगता म्हाकाच कळना, तुजे सोबीत तें नांव लावीना म्हज्या तोंडान केदी सुकलें ना. तुजी चिन्ना मतींत येताना कितें भोगता म्हाकाच कळना, तुजे सोबीत ते नांव लावीना म्हज्या तोंडान केदीन सुकलें ना. कितें तुजी ती सोबाय हजाराक तूं एकलें बाय म्हज्या काळजा केलाय मोगा सोतो गाय. कशें सांगून तुका हाय तुजो मोग म्हाका जाय कर गो म्हाका तुज्या काळजाचो राय. कितें
कीर्ती सोपाय हजारां तू एकले बाय मोठा काळजा केलाय मोगा सतो गाय कशे सांगों तुका हाय तुझो मोग म्हाका जाय कोर गो म्हाका तुझ्या काळजा सोराय तुझी चिन्ना मतींत येताना कितें भोगता म्हाकाच कळना तुझे सोबीत तें नांव लावीना म्हज्या तोंडान केदी सुकले ना तुजी चिन्ना मतींत येताना कितें भोगता म्हाकाच कळना तुजे सोबीत तें नांव लावीना म्हज्या तोंडान केदी सुकले ना वेतोलो थंय बऱ्या कामां लागतलो दुडू जमतस मेकान फाटी येतलो तुजे लागी लग्न जातलो तुका हांव मुजेस करतलो आनी मुना तुका सिमला व्हरतलो बेगीन हांव गल्फा वेतोलो थंय बऱ्या कामां लागतलो दुडू जमतस मेकान फाटी येतलो तुजे लागी लग्न जातलो तुका हांव मुजेस करतलो आनी मुना तुका सिमला व्हरतलो तुजी चिन्ना मतींत येताना कितें भोगता म्हाकाच कळना तुजे सोबीत तें नांव लावीना म्हज्या तोंडान केदी सुकले ना तुजी चिन्ना मतींत येताना कितें भोगता म्हाकाच कळना तुजे सोबीत तें नांव लावीना म्हज्या तोंडान केदी सुकले ना देव बरें करूं मायक सैमन तुमचें हें अपुरब्याचें पद आमच्या सगळ्यांच्या काळजाक मनाक तें पावलें मायक सैमन तुमची फुडलोत कोवळी 1980 आनी 1924 उक्ताडाक तुमी हाडिल्ली आनी तातूंत पुरा पदां सुपरहिट जाल्ली आमकां सगळ्यांक कळीत आसा आनी ताजे उपरांत तुमी 13 वर्सां खबरे रत्नांतल्या जर्क पडल्यात खंय गेल्यात तुमी आसूंक आसलो जोड पूण कित्याक म्हळ्यार हांवें पयलीं इतली आशा ना हांवें ती काडली सी डी एक काडी जे म्हाका एक सी डी कर जे म्हणलें हांवें तूं उरबेन हांवें पयशे घालून म्हणजे हांव गल्फांत काम करतना हांवें घालून म्हज्या पयशान हांवें ती सी डी काडली आनी ती म्हाका गोत्तून येतल्या पर्यंत ती इतली पॉप्युलर इतली हें जाली लोकां मागाळ जाली म्हणून म्हाका निजान खुशी जाली पूण कालें जाल्यार दोळिताचे ते पयशे हांवें घाल्ले त्या सी डीक म्हाका ते फाटी येवना फाटी येवना ना तशें जाल्ल्यान मागीर म्हाका मातसो दुखलें देखून हांवें आनी सी डी काडचे देखून म्हळ्यार ते पयशे आमचे वॉन्टी सगळो आमकां मेळना जाल्यार परतून कशें हात घालचो म्हणलें एक भिरांत तशें हांवें मतें पूण ती मागीर म्हाका थोड्या म्हज्या इश्टांनी थोड्या आनी परा ओत्ताय केली तुजी इतलीं बरीं पदां इतलीं बरीं आसात तूं कित्याक करनाय आमी हें करता सपोर्ट करता म्हणल्यांत मागीर थोडे स्पॉन्सर्स आनी परत हें मेळून दुसरी हांवें 13 वर्सां दुसरी काडली 13 वर्सां उपरांत काडली बट त्या वेळार ती पदां बारी हिट जाल्लीं कोवळ्यो कश्यो विक्रो कसो आसलो बऱ्यो आसल्यो विक्रो बरो आसलो आजुनूय आसा त्या सिरीक आजुनूय डिमांड आसा आजुनूय सेल जातात पूण म्हाका ते पयशे सारके जावन मेळ्ळे हाताक मेळून तुमच्या पावना लोकांक ते सिडी पावल्या तितल्यार ते कितलेगी दुडो हांवें करयत म्हूण जाय जालो म्हजे कडेन पूण हांवें चिंतल्यार ते सांगूंक तूं म्हाका बेजार जाता की त्यामुळे इतले म्हाका कांय येवना तांचो तशें जाल्यार हांवें रावयलें नाकाच म्हूण रावयलें संगिता विशीं उलयतना आदलीं गडीत आमकां उडास येतात देखून संगितांत मायक सैमन हांसला गी हांसला जाल्यार तें कळ्ळें हास्य गडीत आसा तुमचें हास्य गडीत म्हळ्यार संगिताक लागून जाल्लें जाल्यार एक विशय आसा की हांव आनी म्हजो एक इश्ट कन्न सांगता ताळा आसलें कालें म्हळ्यार एकामेका पदांची संगत पिक्चरां पळयलें हांगी खंयचें पिक्चर पळयलें हें कालें हें तें पुरा म्हणून सो तो एक दीस खंयच्या पिक्चराक गेलो आलेले पिक्चराक ताणें म्हळें हांव सिमा म्हणून एका पिक्चराक गेलो सिमा म्हणून एक पिक्चर आयलें ओके सो तातूंत एक बरें पद आलें अशें खंयचें सांग म्हूण तर तो सुरू करालो काले जबिये दिल उदास हो करताना तोंड येद्या व्हडलें आंकर लागलो मागीर करतो कालें जालें कालें म्हणटा करता हांवें सांगलें कालें जालें सायबा तो म्हणटा
मागीर काले जाले मागीर पडले ताजे तोंड मूस गेला भितर शीत भितर गेला म्हाका आसूं नजो हाजेर कॉलेज पोवत अर्द्यार मागीर हांवें सांगलें तूं आनी खंत करनाका तो घेवन वचून जाला भितर आनी फाल्यां भायर येतलो तशें म्हाका म्हळ्यार तें चिंतून चिंतून मागीर आसूं घेतालें आतां म्हळ्यार तितलें एक हास्य घडी मागीर दुसरी कहीं हास्य घडी तो हांवें आयकल्लें बरी आसात ना तसली कांय तसली काली नात म्हाका उडास आसल्या प्रकार तेन्ना ते एक विशेश कळी जाल्ले प्रमाणे तुमचे म्युजीक ग्रुपांत आसतना थोडी जाणां तुमकां पळोवंक राखून रावतलीं जाल्यार म्हणरा वयगी तें हास्य न्ही ते एक मनशाक एक काले म्हणटा आशा आसता एक तीं पदां आयकून ह्या मनशाक पळयचें म्हण सगळें आर्टिस्ट आसता तेंचे बरें बरें आतां हें प्रसाद कोणाक की तांकां एक उर्बा आसता की ह्या मनशाक पळयचें आमकां म्हूण पळय असो एक संगत आमी हे पळयतालो आमचो संगीत ग्रूप आसलो त्या जाल्यार आमी बांडा येताना एक पळय दोन दोन फंक्शनां आमकां मेळटलीं सो एक एकाडे आमी ताजे जाल्यार एक उद्द्यावर आनी एक मॉडर्न तयार केलें मॉडर्न तयार आमकां फंक्शन मेळ्ळें आमच्या सयऱ्यां पैकीत पूण उद्द्यावर फंक्शन आमच्या एका म्युझिशियनान हें केल्लें सकाळीं पळय तो म्हणालो तुमी हांव एक्सायमेंट तुमी हांगा तुमी चतुर्थी येजी हांगा म्हूण थंय आनी एकल्या धरलें मोडलें तर पूण थंय लोक राखून आसलो खंय मायक सामान म्हाका आमकां पळोवंक जाय आसलें म्हूण मायक सामानाची पदां आयकूंक जाय आसली आनी तुमकां पळोवंक जाय आसलें पळोवंक जाय आसलें सो तशें लोक राखून आसलो तो येवन मागीर ताका बेज जालें हांवें तुमकां येवन तुमकां हें केल्लें तुमी येतात म्हूण चिंतलें तुमी येवनात म्हूण त्या काळार तुमी व्हडले सेलेब्रिटी जावन आसल्यात हांव चिंतता म्हाका गुप्त ना जावन न्ही तें आयकलां हांवें आयकलां आमच्या फ्रेंड्सांनी बरें सांगिल्लें सैमान खंयच्या की मुखार पडून हाटलो फाटल्यान रावतले म्हळ्यार तले एक तुमी मुखार पडून हाटल्यात म्हणलें एक लोकांचे अभिप्राय आसा ती हांवें तुमच्या लागीं सांगली हांवें तितलीच हांगासर मुकलें पोत आसा एक उडतें पोत हांव तुजो मोग करता बाय हें सोबीत पोत आतां आमी समेस्तां आयकुया तुजो मोग करता पाय सांगा तुजो सदांच म्हाका जाय कितलें सोबीत नांव तुजें हाय म्हणू जायना तुजी ती सोबाय हांव तुजो मोग करता पाय सांगा तुजो सदांच म्हाका जाय कितलें सोबीत नांव तुजें हाय म्हणू जायना तुजी ती सोबाय पळयलें हांवें जाळ उडयलें नशिबान तूं म्हज्या जाळां सांपडलें चिन्नांनी चिंतलें तुका सपनांनी देखलें मोगान तुज्या काळजान म्हज्या पिडार केलें तुका पळयलें हांवें जाळ उडयलें नशिबान तूं म्हज्या जाळां सांपडलें चिन्नांनी चिंतलें तुका सपनांनी देखलें मोगान तुज्या काळजान म्हज्या पिडार केलें हांव तुजो मोग करता पाय सांगा तुजो सदांच म्हाका जाय कितलें सोबीत नांव तुजें हाय व्हरू जायना तुजी ती सोबाय हांव तुजो मोग करता पाय सांगा तुजो सदांच म्हाका जाय मु
तुझा मोगाचे मानिक तू मुझे मुझा काळजाचे रूप गो तुझे ते किरण सूर्याचे काळजांता उन गायताज गीत तुझे प्रेमी तू मुझे मुझा मोगाचे मानिक तू मुझे मुझा काळजाचे रूप गो तुझे ते किरण सूर्याचे काळजांता उन गायताज गीत तुझे हांव तुझो मोग करता बाय सांगा तुझो सदांच म्हाका जाय कितलें सोबीत नांव तुजें हाय वर्णू जायना तुजी ती सोबाय हांव तुझो मोग करता बाय सांगा तुझो सदांच म्हाका जाय कितलें सोबीत नांव तुजें हाय वर्णू जायना तुजी ती सोबाय संवसारांत जियो जावचे ना तुका सावरता हात तुजो मागता एक दीस मोगा तुका मुझे कर्ण घेता जेवण रुसाना सारकी न्हीद पडना तुजे विणे संवसारांत जियो जावचे ना तुका सावरता हात तुजो मागता एक दीस मोगा तुका मुझे कर्ण घेता हांव तुजो मोग करता बाय सांगा तुजो सदांच म्हाका जाय कितलें सोबीत नांव तुजें हाय वर्णू जायना तुजी ती सोबाय हांव तुजो मोग करता बाय सांगा तुजो सदांच म्हाका जाय कितलें सोबीत नांव तुजें हाय दोशी जाले पद आयकून आमकां सगळ्यांक खुशी जाली म्हूण चिंता देव बरें करूं सायमन सायमन म्हाका तुमी सांगिल्लें एक उडास आसा म्हळ्यार म्हजी आनी तुमची सबार वर्सांची साळावळ आसा इश्टागत आसा आनी तुमी बुंबयतान येताना एक लॉरियर पद बरयल्लें पळय त्या विशीं आमकां इल्लें सांगा पळय हांव म्हळ्यार बॉम्बे फाटी बॉम्बे गेल्लो फाटी येताना आमचो एकलो नेबर एकलो आलो म्हळ्यार ड्रायवर ताजी लॉरी आहलो लॉरी ड्रायवर जावन आहलो तो म्हाका थंय बॉम्बे म्हळ्यार येता जाल्यार म्हजे वटी ये सांगात हांव मँगलोर येता म्हूण तशें ताजें सांगता हांव ताजे लॉरयेर मँगलोर आयलो लॉरयेर तो एकलो ड्रायवर तिसऱ्यान ताजो कोण कंडक्टर कोण मोदें हांव येता येताना तांचे ताजे काम ते ड्रायव करना येता पूण म्हाका हांव एकदां म्हाका हें जालें उगोवन जाली बसून कालें करचें जाल्यार तकलेन थंय एक अशें थंय एक कलिंगी एक हें चिंतना आसली आतां हें पद हें करया म्हूण म्हाका भोगलें तशें बरें हांव भोगलें तितल्यार मागीर आतां बरो कालें कांय ना एक कागद ना एक कलय ना मागीर ताच्या दीस सरलें एक म्हाका कले पेपर या कले मेळ्ळा थंय सो तो ताजे कडेन एक कालें ना मागीर ताणें तो तांचे ते बूक आसात तांचे सामान व्हेल्लो सरकू कालें परत ताजे तो बरोवं सोय बूक आहा लोक वाडयल्ले आनी कालें बरो बरोवं सोय तें बरोवचें कालें खंय ताणें सुटली लॉरी खंय पावली केदळां पावली कितल्या वरां पावली सो तांचे एक पेपर जायत म्हणून दिले फाटल्यान मुखल्यान ते जे आसा फाटल्यान फ्री काली आसता न्ही सो मागीर बरोवंकी कांय ना मागीर ताजी ती पेन्सील काणी येवन पोच बरोवंक सुरू केलें कुडी हाडले येता मतां तर म्हजे पोत जालें म्हाका बारीक कशी तें पोद खंयचें म्हणून आजून उडास आसा तुमकां नांव कळीत आसा म्हजें जिवन जातात म्हाका बोगना हय कळ्ळें त्या पोदाक कळ्ळें म्हूण नांव दवरलें तुमी तें म्हज्या जिवांतली बोगना म्हज्या जिवांतली बोगना जावं सो ते पोद हांगा येताना म्हजे पोद आनी पुरो जालें बरोवन हय जालें म्हजें फूल पोद जालें म्हाका घरा येवन मम्माक पयलें सांगलें सून मम्मा हांवें अशें आयलो म्हजें एक पोद कंप्लीट जालें ते तुमच्या जिवितांतलें पयलें पोद गी ना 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 तें पयलें पोद न्ही एक दुसरें पयलें बरयलां तीन चार पद पूण बिगिनींग तें स्टार्टींग बिगिनींग बिगिनींग तें ताळ्या एक बारीक कशी एक एक पद जालें म्हणटना उर्बा मागीर वाडटा हय आनीक एक जालें म्हजें अशें आतां हें लॉरियर घडिल्लें पोद आसा पळय ताजे चार लायन्स तुमी गावन आमच्या विक्षकांक इल्लें सांगा पळय म्हज्या जिवन जातात बोगना
म्हाका कित्याक जाता ते कोणा, हांव एक सुरो आसताना मोगा तुका नियाळताना, म्हज्या जिवन जातात भोगना म्हाका कित्याक जातात कोणा, हांव एक सुरो आसताना मोगा तुका नियाळताना, यो रे यो रे मोगा मुझे दोळे राखतात रे तुका, यो रे मोगा मुझे दोळे राखतात रे तुका, यो रे मोगा मुझे दोळे राखतात रे तुका। बोव बरें सायमन, बोव बरें, कित्याक तुमकां एक देवान एक भांगराळो आवाज दिला खंडीत जावन आमच्या सभार लोकांनी म्हणचे आसा माईक सायमन म्हळ्यार कोण म्हणून, देखून आज खंडीत जावन आमच्या दैजीवल टीव्हीचेर सगळ्या संसारभर माईक सायमनाची पदां गोत्त आसात, नांव गोत्त आसा, पूण आज तुमकां खंयच्या खंयच्यांनी लोक ओळखता देखून तुमकां हांव शाबास म्हणटा आनी ह्या कार्याक तुमी आयल्यात व्हरतो आमकां संतोश। तर मुखली 10 सवाल आसात, पटापट हांव विचारतां तुमच्या लागीं सवालांचो सलाद, म्हणजे एका उतरान तुमी जवाब दिवचे म्हाका, तयार आसात मग तुमी? आदी माईक सायमनाक पळोवंक आनी मेळोंक सबार तरणाटी चेडवां राखून रावताली, वयगी न्ही वय सारकें, हिंदी बॉलिवूडान मोगासो गावपी मोहम्मद रफी, मोहम्मद रफी तुमचे पसंदीचे पद? पुकारता चला कोणाचे ते पद? मोहम्मद रफी, मोहम्मद रफीचे। मोगासो रंग? निळसो, निळसो ब्लू। पसंदीचे जेवण? चिकन, चिकन। सबार जाणांनी दुकोर दुकोर म्हणा, बट तुम्ही पक्का चिकन म्हणा म्हणा। माईक सायमन रोमॅन्टिक या रागिस्ट मनीस? खंडीत जाऊन रोमॅन्टिक जेड, रोमॅन्टिक कित्याक रोमॅन्टिक म्हणजे कळटा आमकां, कित्याक वस्तू चेडवांची पदां बरयल्यान तुम्ही म्हणा। कोंकणींतलो तुमच्या मोगासो साहित्य कोण? सबार आसा साहित्य, पूण हांवें एक सांगचें जाल्यार खडाप, खडाप विजय पी सल्डाना वय ताजे बोसलें नांव तें खंडीत। जिविताचें सोपण? मुखार म्हज्या भुरग्यांक एक बरो फुडार दिवचे, तांचें एक जिवीत बरें जायचें म्हणलें एक सपन। खंडीत खंडीत, सकट बापायचें एक आशा आसता भुरग्यांक एक बरो फुडार मेळचें म्हणून म्हणना। माईक सायमन जिवितान चड हांसला की या रडला? 50-50 दोनी, रडूंक रडल्यात हांसूंक आसल्यात। माईक सायमन कोण? माईक सायमन एक सादो व्यक्ती, सकडा बरी एक सरळ स्वभाव असो, सरळ स्वभाव असो, देखून आज तुम्ही सरळच आसात एकदम, खंडीत जाऊन खंडीत ते तुमचे सुबेत तोंडार ते हसो असा गेदाळ एक सरळ हसो। देव बरें करूं सायमन, आपुरबायाची जबाब तुमच्या दान मेळ्ळी तुका जेव। आनी मुखलें पद आसा एक आपुरबायाच्या चेडवाच्या नांवान विणलेलें, तें जावन आसा लोकमगाळ पद मारिया, हें आतां आमी आयकुया। कातार लिखला वेगीस मेळाचे मारिया म्हूण सोबीत नाताचे, म्हाका आयला तागात मोगाचे हांवें पसंद केल्ल्या सुसलयेचे, कातार लिखला वेगीस मेळाचे मारिया म्हूण सोबीत नाताचे। मारिया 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 तुका सांव आशेला मारिया, मोगान वळच्या दर्या उसवड फांगच्या सुर्या तूंच तें मोगाचे मारिया। मारिया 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 तुका सांव आशेला मारिया, मोगान वळच्या दर्या उसवड फांगच्या सुर्या तूंच तें मोगाचे मारिया।
पयले पावटी हांव तुका बेटाना, म्हाका पसंद करताय म्हणजे तूं ना, तुजे कागद घेवन वचताना म्हाका जाल्ल्या संतोसा कडूच ना. पयले पावटी हांव तुका बेटाना, म्हाका पसंद करताय म्हणजे तूं ना, तुजे कागद घेवन वचताना म्हाका जाल्ल्या संतोसा कडूच ना. मारिया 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 तुका सांव आशेला, मारिया मोगान वाळच्या दर्या उसवाड फांगच्या सुर्या, तूंच तें मोगाचे मारिया. मारिया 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 तुका सांव आशेला, मारिया मोगान वाळच्या दर्या उजवाड फांगच्या सुर्या, तूंच तें मोगाचे मारिया. लग्न बेसांत हांव तुका सरतलो, म्हजी पतीन तुकास करतलो, तूं म्हज्या मोगाची राणी जाताना तुज्या काळजा सोराय जातलो. लग्न बेसांत हांव तुका सरतलो, म्हजी पतीन तुकास करतलो, तूं म्हज्या मोगाची राणी जाताना तुझ्या काळजा सोराय जातलो. मारिया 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 तुका सांव आशेला, मारिया मोगान वाळच्या दर्या उजवाड फांगच्या सुर्या, तूंच तें मोगाचे मारिया. मारिया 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 तुका सांव आशेला, मारिया मोगान वाळच्या दर्या उजवाड फांगच्या सुर्या, तूंच तें मोगाचे मारिया. मायक सायमन, कोंकणी लोक सभार आसा आमच्या समाजान, आनी तांच्या सांगात एक विशाद आसा कितें म्हळ्यार, मायक सायमनान संगीत समजो नायट म्हणटा हांव तें सोलोन उरूं ना, कित्याक अशें जालें? आशा आसली जोड नायटा करी जे म्हणून, पूण म्हाका एक भिरांत समा सारको पाठिंबो ना, ताका कर्स आसा आनी कालें जायत मदे कले, देखून हांवें ताका चड म्हत्व दिवना नायटाक. म्हाका म्हळ्यार चडांतून सारको बरें एक पाठिंबो आसलो जाल्यार खंय करतलो, आतां जाली प्राय त्या टायमार म्हणी आसले जाल्यार. कित्याक तुमी कोणा लागीं अशें साळावळ केलां? हांव वचूं ना कोणाय कशें, पूण ऑफकोर्स म्हाका थोड्यां जाणें सांगलां नायट करया म्हणून, करया करया म्हणून वचून विचारलां. हय, पूण म्हाका ते म्हजे थंय म्हाका एक भिरांत दसतली कळ्ळें की म्हळ्यार खंय मॅट काण खंय चड उणें जायत म्हळ्यार म्हाका फस्ट कॅसेटीन ती एक कशें जाल्लें तशें जावन परतून मागीर पयशांची कळकालें जायत जाल्यार भिरांत आसली. पूण आज आमच्या दायजी टिवीचेर सबार लोक पळयतात, सबार खऱ्यांक पाठिंबो दिताले, कोंकणींतले मस्त व्यक्ती आसात, तुमी पळयलां आयकलां खंडीत जावन आसात आसात. आज तुमची फाट तापून मायक सायमनाची एक नायट करी जे म्हूण कोणी फुडें आयल्यार तुमी तयार आसात? प्रयत्न करीत खंडीत जावन प्रयत्न करतात की हांव करता, म्हाका धैर्य आसा. न्ही आशा आसा, आशा आसा खंडीत जावन आसा मनशाक, आशा आशा आसले आसा जे, पूण तुमी ती उसारल्या. आज इतल्या लोकांक खंय म्हणी पाठिंबो दिला जाल्यार तुमची एक नायट आमकां पळयचे आनी ती आमी ताजो संतोश भोगीचे आमची आशा आसा खंडीत. सायमन, तुमी एक रोमँटीक मनीस वय मू, तुमी साबार पदां चेडवां विशीं लिखल्यात आनी तांच्या नांवां ती कितें पदां लिखल्यात आनी ती येदोळस फामाद जाल्यान, हाच्या फाटलो गूट कितें? सपार म्हळ्यार एक थोडी पदां आसात, त्या सोबीत पदांक तें सोबीत नांव आसल्यार मात तें आनीक सोबीत जाता म्हणली म्हजी एक देखून सोबीत सोबीत नांवां दिवन पदां हिट जाल्यान तुमची. हांवें सोमार जाणां आयकलां काले की म्हळ्यार तुमची ती नांवां आसात पळय
ती पोदां आयल्या उपरांत ती लावीना आनी कोण तें सिल्वीया म्हूण मस्तू नांव आसा दवरलीं सुबीत नांव आयल्यार पद सुबीत जाता सुबीत नांव आसल्यार तें पद सुबीत सुबीत नांव मात्र सुबीत चेडूं म्हणून तें गरज ना तें व्हडा असो असो फाटल्यान काही एक एक रूप आमी खंयचेय एक बरयताना करताना एक रूप या कले एक मोतीन ते रूप एक टीम आसता या कले एक एक हें आसता न्ही वय सारकें कोणाचें एक जावंक पुरो पात्र सांगूं जायना ते तुमी वाटेर येताना कोणी पळयलें एक रूप आयिल्लें जावंक पुरो पळयलें रुपी जावंक पुरो सांगूं सायब वय जावं दी जावं दी बरें तुमी कुवेटान वावरकर नासल्यात आनी थंयसर आमचो मंगळूरचो लोक मस्त आसा थंयसर वावर करता आनी थंयच्या लोकांनी तुमकां थंयसर काल फाटींबो दिला आसा की मस्त फाटींबो दिला मस्त थंयसर मस्त प्रोग्राम आमी केल्यात इवन ड्रामा केल्यात नायट जाल्यात थंय जाल्यात तुमचे तुमची नायट जाल्या कितें ना ना आमी सुरश्रंगार म्हणून आमी सांगता नायट केली सांगता मेळून तुमी सांगले पयल्या कोवळ्यांत तुमी इल्लो नस्ट भोगलो ताजे उपरांत 13 वर्सां उपरांत दुसरी कोवळी काडली आनी आतां आजून 5 कोवळ्यो काडल्यात हें कशें तुमकां साथ जालें ताजे उपरांत तेंचे थोड्यांनी म्हाका स्पॉन्सर केले कॅसेट काड तूं इतली बरी पदां तुजी कित्याक वगत बसलाय कर आमी स्पॉन्सर करता आमी हें करता आमी पयशांनी हें करता हें करता म्हळ्यार तशें काडली मुखार तुमी काही नव्यो कोवळ्यो काडचे प्लॅन आसा की तुमचे स्पॉन्सर्स म्हणल्यार खंडितान काडटा पदां बरी बरी आनी कितें आसतली सबार आसतात बरयल्या थंय बरोवन आसा पदां ते ती हें वचना एक करोज म्हणटा तेका करोज न्ही संगीतकाराक ती करोज आसल्यार मात उंच पावतात पळय न्ही जाल्यार कोणार ना त्या एका शिकाराक पावूंक साध्य आसना ते आमी जण हांव ते खूब बरें तुमी 1970 इसवेंत सनलायट म्हणलो एक संगीत पंगड आरंभ केलो थोडो तेंप आसलो मागीर इल्लो ताजो उस्वास सोडलो ताणें न्ही उस्वास म्हळ्यार हांव ताजे उपरांत गल्फाक गेलो तुमी गल्फाक गेले 75 हांव गल्फाक गेलो ताजे उपरांत लगभग 5 वर्सां तुमी चलयलो तो आसलो मस्त वर्सां आसलो 5 वर्सां न्ही एक 2-3 वर्सां म्हणयत मागीर ओके ताजे उपरांत 1980 आनी 7 इसवेंत तुमी स्पेल बायंडर्स म्हणलो एक संगीत पंगड परत हांव कुवेट आरंभ केलो एपडे सोडून आयलो परत जाला हे पटी जाला परतून स्टार्ट केलो तो एकदम नवार्थीक जालो मागीर तोय कितें बंद पडलो तो मागीर परतून कुवेट गेलो परतून एक हे कुवेटाक येता आनी बंद करचें तुमी तें बंद म्हळ्यार आमचे कलाकार मुखार हें करूंक आसना सारकें सारकें तांकां सांगलें हांवें परतो ग्रास तांतूय आमकां गरज आसा तांतू दिसपडतो ग्रास म्हणल्यार हे फक्त ना जोड कित्याक म्हळ्यार दिसपडतो त्या टायमार आमकां ताजो पयशे दिसपडतो ग्रास त्या खातीर म्हणलें न्ही खाली एक आमचे संगीताची उर्बा ती उर्बा एक आसा करया म्हणजे कांय ना तूं दिसपडतो ग्रास बिलकूल ना एका मनशाक मोग बारी प्रामुख्य स्थान घेता तर हांगासर एक अपुरबायाचें मुखलें पद आसा मोगाच्या पदांनी विणलेलें दी म्हाका मोग तुजो हें पद आतां आमी आयकुया म्हाका मोग तुजो गे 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 दिता मोग मुजो दी म्हाका मोग तुजो गे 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 दिता मोग मुजो सोडटाना सोपाय तुजी देखतस मुझे काळीच तडवाना केन्ना तुज्या मोगार पडला म्हाकाच खबर ना तुजे विणेची येव जावचे ना सांजे वेळार तुका देखता कॉलेज सोडटाना सोपाय तुजी देखतस मुझे काळीच तडवाना केन्ना तुज्या मोगार पडला म्हाकाच खबर ना तुजे विणे जियो जावचे ना दी म्हाका मोग तुजो गे गे
दिता मुसो दीदी दिमाग मोग तुजो गे दिता मोग मुसो करतलो तो तू तेने लेकी नाता काजार जातलो गानी करून मुझी तुका घरा वरतलो सोबी तूटांग संगी बांधतलो एक दीस ना तर एक दीस तुका मुझेच करतलो तो तू तेने लेकी नाता काजार जातलो रानी करून मुझी तुका घरा वरतलो सोबीत कुटाम संगी बांधतलो दीदी दिमाग मोग तुजो गे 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 दिता मोग मुजो दीदी दिमाग मोग तुजो देवरे करूं अपुरबायस मोगामक मेळ्ळा आनी आमच्या काळजाक तो पावला देखून माईक सैमन तुमकां देवरे करूं सैमन तुमचे लागी एक निमाणे सवाल आमचो सबार दोरमिफा पळोवचो वीक्षक आसा आमच्या सकळ अभिमानीक तुमी कितें सांगूंक आशेतात म्हज्या अभिमानीक हांव बिलकूल जावन निराश करचो ना जूड म्हाका निजान आशा आसा तांचे खातीर हांव परत खंडितान येतलो आनी तांकां म्हजी नवी पदां खंडितान दितलो तुमी ह्या अपुरबायाच्या खऱ्याक हांगासर आयल्यात तुमची बोगणां तुमी सांगल्यांत उसारल्यांत आनी सांगतच तुमची अपुरबायाची ती सुपरहिट पदां आमच्या लोकांक तुमी दिल्यात देखून आमच्या दैजीवल टीव्हीच्या तर्फेन आनी सांगतच सकट लोकांच्या तर्फेन तुमकां आमी सर बरें मागता आनी बरें आशेता सैमन देव बरें करूं तुमकां हांव ही तुमी दैजीवल्डान म्हाका हांगा आपयल्याक आनी हो अवकाश म्हाका दिल्ल्याक हांव तुमकां सर्वांक देव बरें करूं देव बरें करूं देव बरें टेक आज लेफ्ट हँड सलाम दिता ते उलयता ताका उलया म्हाका सलाम असो दिजे गे तूं तोंड जा म्हणून घेत राव आनी आतां म्हणून जाता मातसो उलोवंक ना तुवें तुमचो सलाम नाका गे हांव स्वागत म्हणटा तुमचो सलाम मायक से सॉरी नवार्थीक संगीतकार देवादान तरनाट पाहुण म्हळ्यार सुग्गी असो काळ एक्स्ट्रा येयले ते गाडी कट करया गे जबी दिल म्हाका ते सांगूंक जाय आसले ते कट जाले प्रवीण करेक्ट ते ते काल सांगले म्हणल्यार तुवें सांग म्हणले न्हू तशें तशें सांगले न्ही ते हांगा कट आमच्या बागील बंद घाल पळय ते बागील बंद कर आवाज इदुळसो तेय भोव नवार ओके न्हू